गटार आसा गटारा वयली लीड हांगा ना, कोणूय ह्या गटारान हांगा पडपाक शकता। कितें जाय जाल्यार हांव सरकाराक ब्लेम करतलो। तशे बायक जर बी आसल्यो जाल्यार डेफिनेटली हांगा पडटल्यो। कोण पडलो मेलेकूच मागीर यावप, त्याच्या घरा वचप, रडप, त्याच्या मंत्री म्हण आमदार ते कॉमन जाल्लेले आसा। मेलेकूच मागीर तुमी रडोंक येना। म्हापशा सध्या आपल्या गुणाक लागून बरेच फामाद आसा। दिसपट्टे कोयर, रस्ते, कड्डम इमारती वांगडा म्हापशेची संबंधित खाती लेगीत चर्चेत आसात। आता म्हापसा सब डिस्ट्रिक्टातलो रस्तो येरादारी करप्यांक सामको धोक्याचो थारला। पुराय रस्त्याची चाळण जाल्या, तातूंत मदींच ह्या रस्त्यार उक्ते गटार तोंड उक्ते घालून बशिल्ल्यान लोकांच्या जिवाक धोको निर्माण जाल्ल्यान म्हापशेकारांनी हुस्को उक्तायला। पळयात नितिक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। सध्या आमी आसा मड्डार, तुम्ही माझ्या फाटल्यान हांगा पळोवपाक शकता। हांगा सब रजिस्ट्रार बिल्डिंग आसा। हांगासरलो पुराय रस्तो जो आसा हो पिड्ड्यार आसा। तशेंच माझ्या फाटल्यान तुम्ही हांगा पळोवपाक शकता, हांगा जे गटार आसा गटारा वयली लीड हांगा ना, कोणूय ह्या गटारान हांगा पडपाक शकता। आमकां सगळ्यांक खबर आसा हो बिजी असो रस्तो, बिकॉज हांगा जे सब रजिस्टर आसा हांगा लोक सेल्डीट करपाक येता, तशेंच जाणटे नेणटे हांगासरल्यान ट्रॅव्हल करता। आनी हो जो रस्तो आसा इतलो पिड्ड्यार आसा, पावसान हांगा लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडटा। सो जाता तितल्या बेगिना संबंधीत यंत्रणा आसा तेंच्यांनी हांगा कारवाय करपाची लक्ष आसा। हांगाय खंय तरी लक्ष दिवन हो जो रस्तो आसा हो जाग्यार घालपाची गरज आसा। तशेंच चवथूय लागीं पावल्या आनी हांगासर आमी पळोवपाक शकता खुबशीं दुकानां आसा, कपड्याची म्हण, सुपर मार्केट हांगा आसा। सो हांगासरल्यान खुबशे लोक येतात, तांकां खंय तरी तांकां तात्पुरती सोय जावची म्हणून चवथीच्या पयलीं हो रस्तो हांगासरल्यान रिपेर करपाची गरज आसा। हो म्हापसा मड्डार रजिस्टर जे आमचे रजिस्टर आसा, सिव्हिल रजिस्टर थंय आनी मोर ऑफ तुका बिजनस एंटरप्रेन्युअर जायते हांगाच आसा। त्या कारणान हो जो रोड आहा पळय तो बिजी रोड आहा आनी नॅरो आहा। तितूंतल्या तितूर हो ना म्हटल्यार खंय तरी 2.5 मिटर नाल्याचो नालो जो क्रॉस जाता ताका लीड ना। आनी जर तर गाडी येता म्हणून मनीस जर भायर सरता न्हू, एके सायडीक वचपाक वयता जाल्यार तो मनीस हो बाउंड टू भितर पडपाचो। तश्यो बायक जर बी आसल्यो जाल्यार डेफिनेटली हांगा पडटल्यो। अशें जे हे नाले जावं अश्यो लिड्स मोडलेल्यो आहा पळय म्हापसान तुका एक्रॉस मेळटा, तर तेजेर ड्यू केअर घेवन हेचेर खंय तरी तातडीन लीड आहा पळय स्लॅब घालून ते क्लोज करपाची गरज आसा, नाल्यार हो मोठ्या एक्सिडंटाक कारणीभूत जातलो। तो रस्तो पिड्ड्यार आहा तो कितें? रस्तो पिड्ड्यार आहा तो तेंचे कडेन घातलेलो आसा। पिड्ड्यार आहा ते लो लायिंग जाल्ले आनी तेचे सो ते सायडीक ते शेत आहा पळय ते कितें ते सगळे हाडून थंय उडयता? शेत आहा ते माती थंय घातलेली। एज पर आमचे आउटलायन डेव्हलपमेंट प्लॅन ऑफ म्हापसा सिटी 20 मिटरचो रोड थंयसर त्या हितूनसून दाखयल्लो आनी त्या रोडाक करचो म्हणून फाटल्या टायमार म्हाज्या फुडें तेंच्यो स्किमीच्या अंडर NOC कम विलिंगनेस आमी घेतलेले, पूण जायना। आतां ते फिलींग केलां, तांकां म्हटलें बरे मातशें माती घालून तिथे रोडर भोंवडलो जाल्यार तरी पब्लिकेक पार्किंग तरी करूंक मेळटलें। पार्किंग सद्या आतां चवथूय लागीं येता जाल्यार कंजेस्टेड जातलें, एकदम कंजेस्टेड जाता थंय, जाल्यार पार्किंगची तरी फॅसिलिटी जातली अशें म्हाका दिसता। सामकी डेंजरस आहा जे की आतां आमी सब रजिस्टर आहा पळय थंयसर उबे आसा, जस्ट त्या रोडाक आमी उबे आहा भितर रस्ते आनी थंयच्यान तुमकां पळयशीत जाल्यार स्टार्टींग रस्तो सुरू जाता पळय तो सब रजिस्टर पर्यंत हो रस्तो आख्खो बाद जाल्लो आहा। सामको डेंजरस आसा, म्हणजे अशें पावसान हुणके पडल्या सारकी गाडयो हालतान सारकी अक्षरशः। आनी तितूंतल्या तितूर हांगासर हे सब रजिस्टर म्हणजे हांगातली ही गव्हर्मेंटाक एक्चुली पयशांची खाण ही सब रजिस्टर म्हणजे इथे रजिस्टराक येता लोक, मेरीट सर्टिफिकेट मेरीट हेका येता तेन्ना ही एक्चुली खरी सरकाराक ही येणादाळी बरी, पण तेजेर सरकार दुर्लक्ष करता। कित्याक काय समजना, येणावळ येता पळय तेजेर तुमी दुर्लक्ष करना, हितून जाणटे बिणटे सगळे लोक येतात आनी जस्ट पळय रजिस्टर ऑफिस आहा पळय ते एक्चुली वयर आसा, तितूरूय लोकांक हाल जाता। फाटल्या तेंपान लिफ्ट बंद पडलेलो आनी कितें जालें तोय प्रॉब्लम आतां चालू जाल्यार खबर ना। आनी आतां सांगचें म्हटल्यार मेन तुमकां मुद्दो की हांगासर हो पळय टर्न घेता पळय थंयसर हो आतां 2 म्हयने जाले खंय ही आतां हांगासली फातर काडल्या, फातर नात हांगासर आनी अक्षरशः ते डीप आहा तो व्हाळ हो एक्चुली डीप आसा आनी हांगा रातच्या टायमार लायटी ना काय ना लोक खंयच्याय टायमार आमी तशें हांगासर बिल्डींग
तुमचो व्यवहार चलता हांगासर शॉपां आनी तितून लायट ना आनी सायडीकू आतां कितें पार्किंग केला काय समजा हांव म्हणटा कितें जेन्ना तुमकां येणावळ येता हे येता तेन्ना हेजेर तुमी लक्ष कित्याक दिनात? तेजेर फाटल्यान पळय, फाटल्यान दाखय पळय ही फातर पळय, फाल्यां सकाळी हे कॉलॅप्स जाला न्ही, ही कॉलॅप्स जातलीच, अक्षरशः कॉलॅप्स जातली, तेजे पेटे हाडून दवरला आनी तितून वारो बी वयर सरले बाबा हांगासर हे आतां कोणें बॉक्सो दवरला. म्हाका हांव कितें सांगता, जेन्ना भितूर कोण पडलो मेलेकूच मागीर यावप, तेज्या घरा वचप, रडप, तेज्या मंत्री म्हण आमदार ते कॉमन जाल्लेले आसा. पयलीं आमी सांगतात पळय तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी तांकां प्रत्येक हेका आमी तांकां सांगतात की अशें अशें जाता तेन्ना ते येता. आतां हांगा सब रजिस्टरान कोणूच मंत्री येनासतलो, तेंचो कोण रिलेटीव येनासतलो, तेजे कोण PA बी येनासलेले हांगासर, तांकां हे दिसना. म्हणजे आमी सांगूंक जाय, आमी सांगूंक जाय, म्हणजे म्हाका एकट्याकूच लागता. हांव एकटाच रजिस्टर ऑफिसान येता आनी कित्याक आनी कोण येना हांगासर, मेलेकूच मागीर तुमी रडोंक येना. आनी हांव कितें जाय जाल्यार हांव सरकाराक ब्लेम करतलो आनी हे कोणाक लागता पळय म्युन्सिपाल्टीक लागता, समज PWDक लागता तांकां ब्लेम करतलो. आनी कोण कितें जमा कितें जालें जाल्यार तेंच्या फॅमिलीनी तेंचेर केस घालपाची, हें हांव तुमकां सांगता. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी मुझैफ शेख.